बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. आमी जाणाव आमी क्रिस्तांवांक आमकां क्रिस्तांवांक पास्कांची परब, जेजूच्या जिवनपणाची परब जावन आसा व्हडांतली व्हड परब, जावन आसा मूळ आमच्या क्रिस्ती भावार्थाचें जेजूचें जिवंतपण. ह्या पास्काचे परबेक आमी लांबदीक तयारी करता 40 दिसांची. आनी बाबा भयणीनो, आयची परब पेंतेकोस्ताची परब जावन आसा ह्या पास्काच्या गुटाचो मुकुट कसो. म्हणजे जेजू जिवंत जालो, जिवंत जाले उपरांत ताणें आमकां आनी आमच्या काळजांनी हो पवित्र आत्मो ताणें दिलो. पवित्र आत्मो जावन आसा देव बापा आनी जेजू बरोबर ओगोम परजोडांत सासणाच्या सासणांक ओगोम पदवेन जियेतलो देव. होच पवित्र आत्मो जेजून आपल्या शिसांक आनी आमकां सगळ्यांक दिल्या. आनी पवित्र आत्म्याच्या बोडान प्रेरणान चडोवंक तो आपावणें करता. होच पवित्र आत्मो आमकां सगळ्यांक पवित्र सभेचे वांगडी करून आमचे कायदे आमचे जबाबदारी पाळूंक आमकां उस्कायता. वर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता. लागली. मोडबा काला आसलोल्या दोर एका राष्ट्राची भक्तिवंत मनशां जेरुसल्याक वस्तेक आसली. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जोण एकल्याची भास ती उलयतात ती सगळीं
गालिलेयाकारांनूय आमच्या मोदल्या जोण एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकता तें कशें तर पार्ती मेदी आनी एलामीत मेजोपोतेमियाचो जुदियांतलो आनी कापात आनी हांव बापा कडेन मागतलों आनी तो तुमकां आनीक एक शेराती दितलो आनी हो तुमचे सोबे सदांकाल आसतलो कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो पवित्र सभेच्या बऱ्या पासत जेजू मस्तक खाल वापरूंक आमकां डायरेक्शन आमकां स्फूर्ती दिता प्रितीच्या बाबा भयणीनो जायते जायते सांगूंक जाता पूण एकूच निमाणें तुमकां सांगता पवित्र आत्मो आमकां सगळ्यांक सेवेची मनशां करता आमी जाणाव जेन्ना सायबीण माय पवित्र आत्म्याचे कृपेन जेजू कुर्ब संभवली पवित्र आत्मो तिचेर देंवलो तेन्ना ती कृपेन बोल्ली आनी कुर्पाताची म्हणजे ती अदीक पवित्रतायेन बोल्ली देवाच्या पवित्रतायेन देवाचे कृपेन ती बोल्ली आनी कितें करूंक लागली काय व्हडपणान बोल्ली मिजास करूंक लागली यो तुमी सगळीं म्हाका नमस्कार करात अशें म्हणूंक लागली ना ती दावी दावी गेली सेवा करूंक आपले मावशे भयणीची जो कोण पवित्र आत्म्यान भरता तो बेश्टो बसना आयतो बसना पूण जो कोण पवित्र आत्म्यान भरता तो सोदता खूंय म्हज्यान देवान दिलें देणें वापरूंक जाता तें खूंय म्हज्यान वचून सेवा करूंक जाता तें खूंय म्हज्यान वचून कोणाच्या आदाराक पावूंक जाता पवित्र आत्मा आमकां सगळ्यांक सेवेची मनशां करूंक आनी अदीक करून जी कोण गरीब आसात जी कोण रस्त्याचे देगेर आसात जी कोण समाजाच्या देगेर आसात जाका कोण पडना तांची सेवा करूंक नांव अण्णा म्हणा जोडी नासतना सेवा करूंक बापाच्या मनाक जेजूच्या मनाक महिमा दिवंक सेवा करूंक आमकां सगळ्यांक आपयता तर बाबा भयणीनो हें करूंक आमी वावरुया पवित्र आत्म्याचें देणें भरपूर आमचेर सगळ्यांचेर आयच्या दिसा मागुया हो दीस जो जेजून आपलो पवित्र आत्मो आख्खे पवित्र सभेचेर सगळ्या भावार्थ्यांचेर ओतलो परतून पवित्र आत्मो ह्या पवित्र आत्म्याचो अनुभव आनी शक्ती आम्हा भावार्थ्यांचेर ओतोय म्हूण मागुया जेन्ना पवित्र आत्मो देव आमकां दिता तो आमकां सगळ्यांक एकामेकाक आयकूंक देवाचें उतर आयकूंक एकामेका बराबर एकवटान चलूंक आमकां तो उस्कायता हेंच जावन आसा आमी ह्या दिसांनी आयकता न्हू सिनोडॅलिटी परिशोध सिनोडॅलिटी आमी आयकता सिनोडॅलिटी दुसरी न्हय बगी दुसऱ्या बरोबर चलोवप दुसऱ्यांचें आयकूंक पयलीं सुवातेर देवाचें आयकूंक देवा बरोबर चलोवंक दुसऱ्या तुज्या बाबा भयणीचें आयकूंक ताच्या गरजांक आयकूंक तांच्या बरोबर चलोवंक एक सिनेडल चर्च एक परिशोधीक पवित्र सभा म्हणजे तेंच आमी एकामेकाक आयकता आमी एकामेकाक आमचे गूण वांटता आमी देवाचे स्फूर्तीन पवित्र आत्म्या उजवाडान ही वाट चलता तर बाबा भयणीनो जे परी ह्या गितान आमी म्हटलां शेळमू
सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवीदार आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा हाके प्रितोमेंचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. लेवो आमच्या बायगोवन बापा, पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पडचडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, भाग्योन चुजे तिचो पोती, भाग्योन दोन दोता आनी सोर काणी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ही देवाची शेडी संवसाराची पातकां काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. तुमचे म्हाका फावो ना, तुमचे कश्ट म्हाका बळगें. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. देव बाप उजवाडाचो दातार आयच्या दिसा ताणें जेजूच्या शिसांची मोना पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरलीं. तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिवन आनी पवित्र आत्म्याचे देण्यांनी तुमकां भरूं. शिसांचेर जिबा रुपान दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतले सोर वायट भस्मून उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान परजडीत करूं. एकूच भावार्थ उच्चारूंक आनी परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशाच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच भावार्थान तो तुमकां तीर करूं आनी ज्या बापाक तुमी आतां बोरवशान उतरेकतात ताका रूप बगूंक तुमी पावूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवे सदांकाल आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हल्लेलुया, हल्लेलुया.
आख्खी पवित्र सभा संवसारांतली ही व्हड दोबाची परब समारंभता आमच्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याची आनी आयज किरीत भाशेन आख्खी पवित्र सभा खुशाल जाता कित्याक देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो आनी जेजून संवसाराचो इतलो मोग केलो ताणें पवित्र आत्म्याक संवसारांत पाठयलो ह्या वरवीं आमकां कळोन येता की देव आमकां केन्नाच सोडिना तो आमच्या सांगाता सदांच रावंक सोदता हें जावन आसा आमच्या क्रिस्तांवांक आनी मनीसकुळाक व्हडांतलें व्हड देणें आयज आमच्या मुडगांवच्या पवित्र आत्म्याच्या इगोर्जेंत आमी आसा आनी ही व्हडांतली व्हड परब ह्या इगोर्जेंत समोरमूंक आमकां खुशालकाय भोगता आनंद भोगता म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत पवित्र आत्म्याची इगोर्ज एकूच आसा मुडगांवची इगोर्ज आनी ह्या पासत आमी खुशाल जाता आनी हीच परब आमच्या मुडगांवच्या तेच भाशेन बोड्डेच्या मुंगोलच्या सगळ्या फिरगोजकारांक कुरपेन भरलेली परब हांव येता देवान आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी आमचेर सगळ्यांचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या वावराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो